अमाउंट आसा तो आमकां वाडोवन दिवचो म्हणून जेणे करून आमकां ते प्रोग्राम जे आसा ते बऱ्यापैकी करपाक मेळपा जाय म्हणून. सो अशें सद्या पर्यंत तरी आमच्या हे आसा कार्यक्रमाक आतां पर्यंत गेल्या वर्साचो हो आढावो आसा थोडक्यात. हांव मागता आमचे अध्यक्ष आसा राजूबाब साळकर, राजूबाब तुमी कितें तरी तांकां सांगचें की कित्या खातीर आमकां काय अडचणी येवपाक लागली, कारण इलेक्शन कोड आसलो तुमकां खंय तरी डायरेक्टली येवपाक मेळ्ळें ना. त्याच्या खातीर आमकां ते जे अपेक्षेन प्रोग्राम करपाक जाय ते अपेक्षेन करपाक शक्य जालें ना. वास्कोची शिगम्याची मिटींग जाली आनी मिटिंगेक आमी दाजी साळकर जो वास्कोचो आमदार आसा ताकाच परत अध्यक्ष केल्लो आसा. आनी खरें म्हणजे जाल्यार बऱ्या रितीन सगळ्यांनी प्रेसिडेंट म्हण सेक्रेटरी म्हण अशें सगळ्यांची हे जावन बरे भशेन आमचे जाल्ले आसा. आनी आमचे शिगम्याक लोक व्हड्या संख्येन लोक येतात. भुरग्यांची एग्जाम आसता तरी सुद्दां भुरगीं मुद्दम पळोवपाक येतात. मी मागता लोकां कडेन की आमच्या शिगम्याक दाजी साळकर आमकां अध्यक्ष म्हणून मेळ्ळेलो आसा आनी बरें काम आमी घेतले, बरे बरे प्रोग्राम हाडटले म्हणून आसा आनी बरे बरे लोकांक मनोरंजन आमी करतले म्हणून आसा. आनी ताका लागून लोकांनी आमकां तेंको दिवचो आनी सगळ्यांनी मेळून आमी काम करचें, सगळ्यांनी आमकां हातभार लावचो अशें आमी मागतले. सगळे ज्या दिसाचे प्रोग्राम बिग्राम आसतले ते आमी ऑलरेडी पेपरार दितले, अनाउन्स करतले. त्या भायर आमी यूट्यूबाचेर फेसबुकाचेर हे सगळे दाखयतले. तेज्या उपरांत आमी बॅनरां मारतलीं की कशा रितीनी प्रोग्राम आमचे आसतले आनी तुमचो सगळ्यांचो आमकां सहकार जाय वास्कोकारांचो. तशेंच गोंयान आमच्या वास्कोन बरे संख्येन लोक येतात आनी लोकां कडेन आमी मागता आमचे डेलीचे प्रोग्राम जे आसतले 7-8 दिसाचे ते प्रोग्राम पळोवपाक तुमी सगळ्यांनी येवचे हेच आमचे तुमचे कडेन मागणें. दामबाबाच्या आशिर्वादान तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान दाजी साळकर हो आमचो अध्यक्ष जाल्लो आसा आनी बरे बरे प्रोग्राम हाडटले हाजी आमी आशा धरता. आनी बरे प्रोग्रामांक तुमी येतली आनी आमच्या प्रोग्रामांक तुमी म्हणजे मनोरंजन पळोवपाक तुमी व्हडे संख्येन तुमी येतली ही आमी अपेक्षा दवरता आनी तुमी सदांच आमकां तेंको दितली अशें म्हणटा. देव बरें.